नमो विष्णुपाद कृष्ण जय पत्र नमो आचार्य पादाय निताय पकडाय तकड़ा कितना सुरू है हम श्रील प्रभुपादाल चरण आ रही मिगल दंडवत अर्पण करता त्या उपरांत मिगल गुरु महाराज परम पूज्य जय पताका स्वामी गुरु महाराज चरण आ मिगल दंडवत अर्पण करता ताजे नंतर मिगल शिक्षा गुरु हिज ग्रेस विश्वरूप प्रभु आणि हिज ग्रेस श्यामकुंड प्रभु चरण आ दंडवत अर्पण करता असो ताजे नंतर मुरलीधरन प्रभु आणि हर ग्रेस शक्तीचरण माताजी चरण आ मिगल दंडवत अर्पण त्या उपरांत हांग उपस्थित सकळ वैष्णवाल आणि वैष्णवी चरणारे दंडवत अर्पण करतो आशीर्वाद दियात म्हाका म्हाका दिलेले सॅम लायक करून करचे भाव जावचे जशी वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय आयची मिगल म्हाका टॉपिक दिला साहेब दिला म्हाका soul is the source of consciousness आत्मा कॉन्शियसनेसाच्या सोर्स म्हणून हाजी फुडली टॉपिक आशिल्ले what is the source of consciousness तेन्ना आमी 7 पॉइंट आमी 7 रिजन आमी डिस्कस केले लास्ट टाइम फर्स्ट रिजन आशिल्ले हू सीज एंड हियर्स कोण पळयता आणि आयकता फर्स्ट रिजन त्या दिलेला आमी सेकंड रिजन आशिल्ले it is made from chemicals and molecules सायंटिस्टान सांगचे सेकंड रिजन हे आशिल्ले कशी आमी ताका खंडीत कया केलेले त्या रिजनाक आमी कशी रिजनिंग दिवन फट्टी म्हणून आमी एक कशी बाय एग्जाम्पल्स आनी ऑल आमी ते क्लियर केले डाउट्स थर्ड आशिल्ले कॉमन सेन्स अंडरस्टँडिंग मागीर आशिल्ले इंट्युटिव्ह अंडरस्टँडिंग पंचायत आशिल्ले बॉडी चेंजीस बट आय रिमेन्स द सेम संच आशिल्ले आउट ऑफ द बॉडी एक्सपिरियन्सेस एंड नियर टू डेथ एक्सपिरियन्सेस आणि सातकाच आशिल्ले पोस्ट लाईफ मेमरी अशें आमी 7 पॉइंट आमी घेवन डिस्कशन केलेले लास्ट टाइम आमी क्लासान आता ह्या फाटी आमी तेन्ना डिस्कस करताना लास्ट आमी एक सेंटेन्स आशिल्ले कॉन्शियसनेस आणि आमगे शरीर म्हळ्यार चेतन आणि आमगे शरीर बॉडी हे दोन्ही विंगड दे आर नॉट द सेम दोन्ही एक नाही हाजी आन्सर भगवद्गीतांतू दिला आणि हांग आमी स्टॉप केले लास्ट टाइम आता ते आन्सर कसं भगवद्गीताचे ते आज आम्ही चर्चा करचे प्रयत्न करूया जसे आजची टॉपिक असं सोल इज द सोर्स ऑफ कॉन्शियसनेस भगवद्गीतांतू कृष्णान सांगला द सोर्स ऑफ कॉन्शियसनेस म्हळ्यार हे चेतन खंय दाखवून उद्भव जाता कृष्णाने एक्सप्लेन केला आणि भगवद्गीतान कृष्ण सांगता द स्पिरिट सोल की आत्मा एक सोर्स असो आमगेल शरीरांतू चेतना आत्मा निमित्त येवची आत्मा नसल्यार सोल नसल्यार हे शरीर पळय काय काम ना शरीराचे इट इज लायक अ डेड बॉडी मड्या वर्क येता तर चेतना असं म्हणून आमगे सगळं शरीर पळय काम करता हात हालता आमी चमकता ती उलयता ती आतां हांव उलयता तुमी आयकता ती पळयता ती हे पुरा करता जाता कित्या म्हळ्यार आमगे शरीरांतू आत्म आस म्हणून शरीरा दाखवून आत्म नसल्यार पळय वी आर लायक अ डेड बॉडी आता मड आयकप कसं नाही दिसना आयकना तागे हात हालना मड्याक पाय हालना कसं नाही ताका देर इज नो इमोशन्स कसं नाही तांतू ना तशीच आमगे शरीरांतू आत्म नसल्यार पळय
we are also like a dead body. आता आम्ही भगवद्गीतांतू कृष्णाने सांगितलंय एव्हरी वर्ड पळा, प्रत्येक शब्द, प्रत्येक अक्षर पळा भगवद्गीताच्या आम्ही एक्सेप्ट करता. तिथं म्हणाली कृष्ण परम ईश्वर तो, ही इज द एपिटोम. आणि कृष्णानंतर सगळं विस्तार जाऊचे. आणि भगवद्गीता सांगला कोण आहे? कृष्णानं. आता आम्ही कृष्णा किंवा चढ बुदोंग नाही ना आम्ही त्या खंडित आमगेल किंवा कृष्ण सुमार कटल्यानं लायक तागेलें असं देव नव्हता. आता ताण सांगितलंय उत्तराक हाऊ कॅन बी डाऊट, आमकां डाऊट आसचेनाच किंवा आमकां कसं नाही संशय आसचेनाच आणि आमगेल मनांत ह्या विचार येवच्या करनाच की हांवें तूं पुरो फटी बरयला. फर्स्ट फुल कन्विक्शन आणि फुल्ली एक्सेप्ट करता आम्ही कृष्णाने अक्षरतः कंच बरयला पळा, कसं नाही चांगला पळा अर्जुनाक ताणा भगवद्गीता प्रत्येक अक्षर ताज्या इट्स परफेक्टली करेक्ट. हें आमकां एक कन्विक्शन आसता. आता कृष्णान सांगला सोल इज द सोर्स ऑफ कॉन्शियसनेस, मला आत्मा चेतनाचे उद्गम स्थान म्हणून दॅट इज अंडरलाईन नाव. आता तांतू कृष्णाने भगवद्गीतांतू सेकंड चॅप्टराचे सेकंड अध्याय 17 श्लोकांतू कृष्ण सांगता अविनाशी तू तद विद्धी येन सर्वम इदम ततन विनाशाम अव्ययस्यास्य न किंचित कर्तुम अर्हति. हाजी मिनिंग कसं म्हणाली? इंग्लिशान बरयला दॅट विच परवेड्स द एंटायर बॉडी. म्हणाली आमगे शरीरांतू एक अशी एक वस्तू असतं त्यांच्या निमित्त आमगेल पूर्ण बॉडींतू चेतना जागृत जाला. दॅट यू शुड नो इट इज इनडेस्ट्रक्टिबल, ताका विनाश करू जायना. या श्लोका मिनिंग नो वन इज एबल टू डिस्ट्रॉय दॅट, कोणाकय साध्य ना ताका त्या वस्तूक डिस्ट्रॉय करच्याक. म्हणाली आत्माक डिस्ट्रॉय करू जायना तशी भगवद्गीतांतू कृष्णान सांगितलं असतं. ताजी नंतर आणि एक श्लोक असतो भगवद्गीतांतू सेकंड अध्याय दोन्हीच अध्यायाचे 23 नंबर श्लोक नैनम छिंदन्ति शस्त्राणि नैनम दहति पावकः न चैनम क्लेदयन्त्यापो न न शश न शोषति मारुतः. कसं नाही आत्माक आम्ही खंड खंड करू जायना, मग ताचे पार्ट्स करू जायना, फेचू जायना ताका शस्त्रान. आत्माक उज्जांतू जळोवचा जायना, आत्माक उचकांतू तिंबोवचा जायना आणि आत्माक वारांतू सुकोवच्या वरकेन जायना. आता कितें जायना म्हणाली आत्म एकदम सूक्ष्म सूक्ष्म म्हणाली चैतन्य चरितामृतांतू मध्यलीला 19 चॅप्टर श्लोक नंबर 140 तांतू आत्मवैरी आत्म साईज कितले ते सांगितलं असं केशाग्र शत भागस्य शतशंस सदृशात्मकः जीव सूक्ष्म स्वरूपो अयम संख्या तितो ही चित्तकणः. त्याची मिनिंग कसं म्हणाली आमगे केस आसपळा केसाचो अग्रभाग म्हणजे टिप ऑफ द हेअर
ताका ओनली द टिप, फुल केस नाही, केसात ओनली टिप मात्र, अग्रभाग मात्र, त्या केसाक सुरवे 100 कुडके करता, ओनली अग्रभागाक. आणि त्या 100 कुडके केल्या नंतर एक कुडका टाकून आपास 100 कुडके करता. म्हणारी 10,000 पार्ट ऑफ अवर टिप ऑफ द हेअर. 10,000 पार्ट. आता केसा टिप कशी कितलं असता, ताजे 10,000 पार्ट त्या आत्मा साईज. आणि त्या श्लोका मुखार सांगला म्हणाली, दॅट व्हेरी फाईन डिव्हिजन इज द सोल, इज द साईज ऑफ द सोल. आणि त्या चित्त कर्ण पार्टिकल, चित्त म्हणाली इट्स लाईव्ह, लाईव्ह असतात. चित्त म्हणाली बिकॉज इट इज अ स्पिरिट सोल, इट इज नॉट मॅटर. ती खंयचे डेड वस्तू नाही, तांचो स्पिरिट असं, तांचो एक चेतन असं. आणि त्या स्पिरिट सोल, चेतन असतील सोल, तेन्ना आमगे शरीरांत तूं प्रवेश करता पडा, तेन्ना आमगेन हें शरीर चलायमान जाता. आमगे शरीरांत तूं आमी काम करच्याक आमकां आमी फाव जाताची. तशीच ही मुंडक उपनिषदांतूय हाजी वयर श्लोक सांगला, 16 वयर, आत्मा वयर. कसं म्हणाली, एषो अनुरात्मचेतसा वेदितव्यो यस्मिन् प्राणः पंचधा संविशेषा प्राणैश्चितं सर्वम् अतं प्रजानाम् यस्मिन् विशुद्ध विभति ईश आत्मा. अंतू सोलाचं साईज भारी सूक्ष्म म्हणून सांगला. आणि सोल आमगे आत्मा आमगे शरीरांतू कंची भागांतू असत पळय त्या वरकीन सांगला या श्लोकांतू. मुंडक उपनिषद 3.1.9 या श्लोक नंबर. आमगेल आत्माच पळय तांगेल हृदयांत असता, हार्ट अंतू. आणि हार्ट अंतू खंय असतं, खंय असतं त्या हार्टा भितर आमगेल पंचवायू असता. पंचवायू नाव कसं म्हणाले, प्राण, अपान, व्यान, समान आणि उदान. हे 5 नमूने वार आमगे शरीरांतू गुंत असतात. पण त्या वाहनाच्या मुख्य जाग काही म्हणाली हार्ट अंतू. आणि त्या हार्टामध्ये त्या वाऱ्यामध्ये फ्लोट जाता आत्मा. तशी या श्लोकांतू बरयलेलं असतं. आता कृष्णाने सांगला हे शरीर चलायमान जाता, या शरीरांतू चेतन येवचे आत्मा निमित्त मात्र. जाल्यारी सुमार लोक असतात ती कोण एक क्वेश्चन करता ती, आता सोल कोण पळयला, सोल दिसतोय, आत्म दिसतोय, दिसना नव्हे, दिसना म्हणाली त्यांना केलो लोकां थिंकिंग अशी, खंयची वस्तू दिसना पळय ती वस्तू ना म्हणून त्यांनी सांगता ते सांगता जनच पळय तांगेल बुद्धी दिसतोय, तांकां बुद्धी दिसना म्हणून तांकां बुद्धी ना. अहंकार दिसतोय, अहंकार दिसना जाल्यार लोक हांगाच म्हणा वयना अहंकार. बुद्धी वरके नास्त म्हणा वयना बुद्धी दिसतोय ना. तशी ती सोल वरके दिसना जाल्यार सोल आसलो ते आमी नमून घेवका. आता प्रॅक्टिकल घेतल्यार आमी एक्झाम्पल घेतल्यार आता आमी घरकड तक्रार घरकड आमी एक बटन ऑन केल्यार फॅन चलता. आता तेतून आमकां करंट दिसतोय, करंट दिसना जाल्यार आमी बटन ऑन करतना इमिडिएटली फॅन ऑन जाता. आता फॅन ऑन जाल्ले की आमकां कळटा त्या बटन आमी ऑन करतना ताजी वायरा माध्यमान करंट पास जावन फॅना थंय पावता आणि फॅन चालू जाता. जाल्यार करंट दिसतोय आमकां, करंट दिसना जाल्यार आस्त म्हणा वयना. ताजे निमित्त आमगे पुरा घरचे पुरा साधन आनी पुरा चलता. फॅन, लाईट, वॉशिंग मशीन की, टीव्ही की, फ्रिज की
चर्चित करंटा निमित्त नव्हे त्याला करंट दिसतो का करंट दिसना तशी ती फॅन त्या बटन बंद केला रे त्या जितले संसाधनच पडा त्या चर्चे बंद जाता तशी जी आमगे शरीर आत्म दिसना पण आसवय आता फॅन चलचे हे एक सिम्पटम करंटाचे तशीची आमगे शरीर चलता या आम्ही शरीरांचो आम्ही काम करताची आमकां देख पडता आमकां आयक पडता आमगेल हात हालता आमगेल पाय हालता हे पुरा सिम्पटम आमगेल शरीरा भितर ही आत्मा आस्त म्हणून हे सिम्पटम आता आम्ही फॅन आता बटन बंद करताना फॅन लाईट आमगेला वॉशिंग मशीन असतो कसं नाही यंत्र असतो तो पुरा बंद जाता चलचे तशीची आमगे शरीरा दाखवून आत्म बाहेर गेल सत्ताना हे शरीर बंद जाता शरीरा चलचे बंद जाता देन दिस बॉडी इज नथिंग बट अ डेड मॅटर हे एक सिंपल कॉमन सेन्स का आमकां कळका देर इज समथिंग विच इज रनिंग अवर बॉडी एक कसं वस्तू असतं ते आमगे शरीर चलयता आणि कृष्णान सांगला ती वस्तू आत्मा म्हणून आणि आत्म कशी असता आता आणि एक एक्झाम्पल सांग्या म्हळ्यार आता डॉक्टर आता कोण पेशंट असता तो डॉक्टराला वता आता डॉक्टर मागीर ताका क्वेश्चन निघता पुरा कसन जात तुका अशी जातवय तशी जातवय ह्या जात आता डॉक्टरान तें डिजीज तें कांय ना म्हणून पळयली जाल्यार ताचे सिम्पटम्सा निमित्त डॉक्टराक कळटा की हाका अमूक अमूक कांयनच जाला त्या लेकार मागीर ताणें वखद दिवचें तेन्ना ताका कांयनच जालें तें डिजीज दिसता ताका दिसना तो सिम्पटम्सा निमित्त ताका कळटा की ह्या मनशाक अमकी अमकी कांयनच म्हणून जाला तशीच आमी घरांत रूमान बैसला रे दिवसा टायमार आमी घरा भायर वचचे न्ही घरांत बैसला ती जाल्यार भायर उजवाड आसा म्हणून आमकां कळना आमकां कळटा कित्याक म्हळ्यार सूर्य आसता भायर सूर्यान आसतना ताजे सूर्यान किरण आसता त्या किरणा निमित्त आमकां कळटा भायर उजवाड आसा म्हणून त्या उजवाड पळोवता आसता की ना म्हणून सूर्य आसता की ना म्हणून पळोवपाक आमचे भायर वचची गरज ना रुमान बैसून आमकां कळटा बिकॉज सिम्पटम कसं म्हळ्यार उजवाड आसता तशीच प्रत्येक वस्तू एक सिम्पटम्सा वयर चलता त्या सिम्पटम पळय सत्ताना त्या लक्षण पळय सत्ताना आमकां कळटा अमूक अमूक वस्तू आसता की ना ती आमकां कळटा करेक्ट कृष्णाने सोला विषयी आत्मा विषयी सांगला कसं म्हळाली तें इटर्नल शाश्वत तें ताची केन्ना जन्म जायना ताका मरण येना तें नित्य आसता भगवद्गीताचे श्लोक 2.22 कृष्ण सांगता न जायते म्रियते वा कदाचिन नायम भूत्वा भवितवान भूयः अजो नित्य शाश्वतो अयम पुराणो न हन्यते हन्यमाने शरीर ताचे मिनिंग कसं म्हणाली आत्माक जन्म ना ताका मरण येना आत्मा डज नॉट कम इन टू बीइंग म्हाका केन्नाय तो जन्म येना जन्म केन्नाय आतांय आसतना आनी फुडें फ्युचरांत केन्ना तो जन्म घेना आत्मा आत्मा अनबॉर्न इटर्नल म्हळ्यार शाश्वत आणि एवरलास्टिंग नित्य असता आत्माक शरीर मेल नंतरय शरीर नष्ट जाले नंतरय आत्म नष्ट जायना म्हणून ह्या श्लोकांत कृष्णाने अर्जुनाक तशेंच आनी एक श्लोक आसा तातूंत कृष्ण सांगता वाशांसी जीर्णानि यथा विहाय नवानि गृणाति नरो प्राणी तथा शरीराणि विहाय जीर्णानि अन्यानि
संयती नवानी देही. त्याची मिनिंग कसं म्हणाली, जशी आम्ही एव्हरीडे सकाळी नंतर फ्रेश अंगल घालतात पडा, वस्त्र घालतात ते, आणि पूर्ण म्हणाली काल फुल दिवस घाललेला आम्ही अंगल काढतात आणि नव अंगल घालतात फ्रेश. तशी ती आत्मवर्केन एक शरीरा दाखवून विंगड शरीरा ट्रान्सफर जाता, ट्रान्समायग्रेट जाता. जेन्ना ह्या शरीराचे काम कैद जाता, त्या शरीर विनाश जाता. त्या शरीर विनाश झालं की ती आत्मा वापस विंगड शरीर आमगेल कर्म आम्ही कसं कर्म केला त्या जीवांतू, त्या आत्मा त्या देहांतू, त्या लेकार आमकां नेक्स्ट जीवन मेळटा. देहिनो अस्मिन् यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्ति धीरस्तत्र न मुह्यति. शरीर आत्म कशी चेंज जाता फ्रॉम कुमार अवस्था म्हणल्यार तान प्राय दाखवून आम्ही होगूर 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 यूथ टीनेज येतात, टीनेज दाखवून यूथ प्रायर येतात, यूथ दाखवून मिडल एज येतात, मिडल एज दाखवून ओल्ड एज येतात. ओल्ड एज झाल्यानंतर आमगेलं शरीर आम्ही सोडतात. त्या शरीर सोडल्यानंतर ती आत्मा विंगड शरीरात प्रवेश करता. आणि कोण धीर पुरुष असतो पडा, धीर तत्र ती न मुह्यती. कोण इंटेलिजंट असतं, धीर असतं, तो विचलित जायना. शरीर सोडल्यानंतर तो ताक काही टेन्शन नाही, विचलित जायना तो. म्हणजे त्या सकल पळून ताक कन्फ्यूज जायना तो शुअर असतो की या शरीरातून आत्म गेल्यानंतर त्या शरीर विंगड शरीरातून आत्मा प्रवेश करता म्हणून ताका गोष्ट असं. आत्मा आणि शरीरांचो डिफरन्स कसा नाही. आत्मा इज अ स्पिरिट, एक चित्त कण तांतू एक ते लाईव्ह असता. अँड बॉडी इज द डेड मॅटर, टॅग मॅटर. सोलांतू चेतन असता, कॉन्शियसनेस असता सोलांतू. बॉडींतू कॉन्शियसनेस असताना शरीरांतू. आमगे शरीर कितलेय चेंज असतं पळा. आता त्या श्लोकांत आम्ही कौमारम यौवनम जरा कसे आम्ही सान प्राय दाखवून होगूर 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 होड जातात पळा. शरीर चेंज जाता, सोलांतू काही चेंज जायना. त्या सोल असतील वरके तशी असता बॉडींतू. सोल रिमेन्स द सेम, तांतू काही चेंज जायना. बॉडींतू आमगेली येवची चेंज आमकां त्याक पडता. सोल आत्मा परमनंट असता आणि इटर्नल असता. बॉडी टेम्पररी असता आणि अशाश्वत. एक दिवस नष्ट जाता शरीर आमगेला. सोल इज अलाइव, तांतू जीव असता सोलांतू, आणि बॉडी इज डेड. हे सोलांत आणि बॉडीच्या डिफरन्स. आता आमकां सोल बॅक पळना कितें म्हणारी. एक ताजे साईज सोलाचे भारी सान 10,000 पार्ट ऑफ अवर टिप ऑफ द हेअर. आमगेल केसाचे अग्रभागाचे 10,000 पार्ट ताजे साईज. सेकंड आमगेल सेन्सेस आसपळा, आमगेल इंद्रिय आसपळा, हे पुरा इनकम्प्लीट. भगवद्गीताचे इंट्रोडक्शनांतू सांगिल्लें आसा प्रभुपादान आमकां एक साधारण लिव्हिंग एंटिटी आमी जितले लिव्हिंग एंटिटी आसतात पळय, जीव आसतात पळय, आमगेले आमकां 4 डिफेक्ट आसा, आमकां 4 दोष आसा आमगेल्या परमनंट. चक्कर जीवांतू हे 4 दोष आसता. तो 4 दोष कशें म्हणाली. फर्स्ट इम्परफेक्ट सेन्सेस, आमगेली इंद्रिय पळय परफेक्ट ना. आता हांग बैसला, मिगेल एक रुमांत बैसला, मिगेल घराच्या विंगड रुमान कसं जाता म्हाका देख पळना. दॅट इज कॉल्ड एज इनकम्प्लीट सेन्सेस.
सेकंड आम्ही मिस्टेक करच्याक आमगेलो एक स्वभाव. आम्ही मला लेखना जाल्यार आमगे कडेन चूक जाता. कमिटींग मिस्टेक ताका ब्रह्म सांगता. आमकां ब्रह्म आसता. ऑल लिव्हिंग एंटिटीज सक्कळ जीव आत्मा पळय इट इज प्रोन टू मेक मिस्टेक. तांणी चूक 100% सक्कळ करता तीच. हे जगत्यान तूं कोणय अशी एक मनुष्य ना कोण चूक करनी. बिकॉज दॅट इज अवर डिफेक्ट. बर्थ डिफेक्ट आहे आमगेलो. ताका कांय करूं जायना. थर्ड प्रमाद. प्रमाद म्हळ्यार इल्युजन. आम्ही ऑलवेज एक मायांत आसता ती. वी आर अंडर ऑलवेज इल्युशन. मायाल आम्ही लॅपांत आसता ती. आता आम्ही कृष्णा कॉन्शियसनेस करतात पळय, भक्ती करतात पळय, त्या भक्ती करचे तितलो वेळ मात्र वी आर इन टू कृष्णा कॉन्शियसनेस. द मोमेंट आम्ही कृष्णाक सोडून विंगड खंयचेय विशय उलयताच की आयकताच पळय दॅट मीन्स वी आर इन टू माया. आणि तो आमगे स्वभाव 24 hours आम काही कृष्णा विषय उलोवचे आमी जायना. तितलो आमी काही एक्झॉल्टेड डिवोटीज नाही. हांव मिगेल सांगचें. मिगेल एग्जांपल दिवचें. हांव काय तितले एक्झॉल्टेड डिवोटीज नाही. हांव मायांतू असो. केलोपटी मात्र हांव कृष्णा कॉन्शियसनेसांत येवचें. बाकी पुरा टायम हांव मायांतू आसचें. ताजे नंतर फोर्थ चिटींग प्रोपेन्सिटी. दुसरा तूं चिटींग करच पळय हो एक आमगेलो स्वभाव. आमगेले इनबिल्ट डिफेक्ट्स आहे. आता कोण केलो जण सांगता ती ना हांव चिटींग करनी जाल्यार देर आर केलो समय आमगे जिवनांत येता जेन्ना आमकां 4 लोकांमध्ये 4 जनांल मध्ये आमी बैसिल्ले आसतात की डिस्कशन करतात पळय तेन्ना एक कोण आमकां सांगता तुगे गोतच वय. ताका गोत ना जाल्यार तो वय म्हणटा आयक म्हणा कितें म्हणा बाकी नाल्यार हसता ती वय म्हाका गोतच तें चिटींग जाल्लो ना. स्वतः तू चीटिंग विंगडा ते चीटिंग ह्या प्रोपेन्सिटी काही ना काही स्थान असतात की होड जाऊन की आता कोण कामार वता ते थंय आमकां केलोपटी कस्टमराक माल विकता जाल्यार आमी चिकेपणून उलयता ती. ही चिटींग प्रोपेन्सिटी ह्या पुरा मनशाक आसता ती. फोर डिफेक्ट आसता. भगवद्गीता तू प्रभुपादान इंट्रोडक्शन तू लायक करून दिला. फर्स्ट इज इम्परफेक्ट सेन्सेस, सेकंड कमिटींग मिस्टेक, थर्ड इल्युजन मला प्रमाद आणि फोर्थ चिटींग प्रोपेन्सिटी मला विप्रलिप्स. हे 4 आमगेल्यान तू डिफेक्ट आशिल्ले आसा. आणि त्या डिफेक्ट आशिल्ले म्हळ्यार इम्परफेक्ट सेन्सीस म्हळ्यार आमकां आई दोळ आमगेर एक टायप ऑफ सेन्सीस ना जाल्यार हे इम्परफेक्ट आशिल्ले आमकां आत्म दिसना. इट इज इम्परफेक्ट. थर्ड म्हळ्यार आमी या जगत ते जीवात्मा पळय वी आर कॉल्ड एज अणु आत्मा. वी आर व्हेरी स्मॉल. वी आर व्हेरी मिनिस्क्यूल. अणु आमी. आणि अणु आत्मा आसचे निमित्त आमगे कॅपॅसिटी वर्किंग लिमिटेड. जाल्यार कृष्ण तो विभू आत्मा. तागेली कॅपॅसिटी अनलिमिटेड. आता कृष्णाक एक काळो फातोर पळय एकदम काळो फातोर ताजेरी काळी मुई सांची मुई असल्यार पळय रात्रीन तू अमावस्या रात्रीन तू कृष्णाक दिसताले आमकां दिसता जायना. कित्याक म्हळ्यार कृष्णा इज ओमनीपोटंट. तागेली पोटेन्सी अनलिमिटेड. तागेली कॅपॅसिटी अनलिमिटेड. आणि कृष्णा सेन्सीस कंप्लीट आसा. कशी कंप्लीट म्हळ्यार परमात्मा रुपार तो सक्कळ जिवन आसता. तो परमात्मा जावन सुपर सोल जावन तो आमगेल हृदयान तू सकल हृदयान तू बसला एज अ विटनेस. विटनेस कसन करता तो आमी कसन करतात ते तो विटनेस करता. त्या हिशोबान आमगे कर्म मागीर बरयता ते. आता आमकां हांव जशी सांगिल्लें पळय आंग दाखोवन मिगेल विंगड रुमा कसन जाता म्हाका दाखय पडना. म्हाका मद्दे पागोर आसा. कृष्णाक तशी न्हय. कृष्णाक
सक्कर बॅक टू परत सोडो आमगेल पास्ट आमगेल प्रेझेंट आणि आमगेल फ्युचर वंके ताक दिसता बिकॉज इज ओमनी पोर्टंट तो कंप्लीट एक ऑप्युलन्स तागेला फुल आसा आमगेला फुल ऑप्युलन्स ना नो बडी कॅन क्लेम कोणय सांग कोणाक हें सांगू जायना आमी फुल ऑप्युलंट आसा ती कोणा हें जिवात्मा खंयचेच जिवात्माक हें सांगू साध्य ना की आमी हांव फुल ऑप्युलंट आसा तें एक मात्र कृष्णाक मात्र तें सांगता जाता की ही इज फुल्ली ऑप्युलंट तागेले ऑल 6 ऑप्युलन्स पळय ते पूर्ण भरपूर मात्रांत आसता गेला हें जगतांत जिवात्मा आसा जिवात्माक कोणय एकदम हँडसम आसा जाल्यार तागेला दुड्डू ना कोणाला दुड्डू आसा तो हँडसम ना दुड्डू आनी हँडसम आसा तागेला तितलें स्ट्रेंथ ना म्हळ्यार वी आर इनकम्प्लीट बट कृष्णा इज कंप्लीट इन ऑल इज 6 ऑप्युलन्सीस तशी निमित्त ताका आमगेल एवरी आमगेल आत्माय दिसता परमात्मा जावन तो आसा भितरी आनी ताजे नंतर आमगेल पास्ट प्रेझेंट फ्युचर सकट दिसता कृष्णाक आता इतलें भगवत गीतांत तूं केलो कडेन कृष्णान सांगिल आसा अर्जुनाक की सोल इज द सोर्स ऑफ कॉन्शियसनेस आत्मा एक एक वस्तू आसा ते आमगेले जीव आमगेल्या शरिरान आयले नंतर हे शरीर आमगेले चेतन जाता चलायमान जाता आता वी कॅनॉट आमकां आमी तितले बुद्धिमान न्हय आमकां तितलो अक्कल कृष्णाची ना अक्कल आमकां चड ना कृष्णान सांगिल ते आमी एक बॉटम लायन धर न्हू चल का आनी हू एम आय ताजे आन्सर आमी कोणय आतां मुखार आमकां केन्ना कोणें निमगिता ना हांव कोण तुमी कोण आमी एक सांगता वी आर द स्पिरीट सोल आय एम नॉट द मटिरियल बॉडी हांव शरीर न्हय हांव आत्मा म्हणून आमकां हें कन्विक्शन जावका भगवद्गीतांत कृष्णान तातावळ सुमार श्लोकांत हें सांगिल्लें आसा इतलें सांगून हांव आयचें हें लॅक्चर कैद करता कसं चूक जाल्यार आज बजी शान लेक्चर तितलो हॉट टॉपिक ना आशिल्ल्याची कसं चूक जाल्यार म्हाका क्षम करता आनी कोणाकय कसं ऍड करता जाल्यार तांगेले ओपिनियन सजेशन करी येता हरे कृष्ण थँक्यू हरे कृष्णा प्रभुजी अनंत धन्यवाद तुमकां सुलभ जावन आमकां कितले चंद करून तुमी एक्सप्लेन केल्या मस्त धन्यवाद तुमकां कोणाक क्वेश्चन बाबूजीन सांगल्या वरी क्वेश्चन सांग निमका आस नाल्यार कसलें ऍड करूं आस ना कसलें आन्सर क्वेश्चन आसल्यार निमगुयात